वेलकम करता कळ्ळें न्ही वेलकम करता जे कितें डिसिजन सीएमान घेतलें तो सरकारान घेतलें कळ्ळें न्ही तेजो आमी आदर करता पूण तातले तातूंत तो पळय तेंच्यांनी पळय एक स्टेटमेंट जो केला आसा कारण इट वील कितें आसा फुडें तेंच्यांनी तो स्कोप दवरिल्लो आसा दुसऱ्या कसल्या कामाक कळ्ळें न्ही दुसरें काम करतलो जाल्यार तो कसलो पळय आतां हांगासर सर्वे चालू आसलो बरोबर न्ही सर्वे चालू आसल्या नंतर तेंच्यांनी आमकां हेजो जो हें आसा न्हू मसुदो तेंच्यांनी आमकां दिलो कळ्ळें न्ही ड्राफ्ट हें दिलो कळ्ळें न्ही त्या हेजो सर्वेचो पूण आमचें कितें आसलें की आमकां तो स्टडी करपाक जाय स्टडी करपाक म्हणजे कितें आमी जें कितें सगळीं सजेशनां केल्लीं आसा ती तुमी घेतला तितून कांय ना हें कंपायल करपाक दोगांयचो तेंचे सायडीन आनी आमच्या सायडीन जें कितें आसा तें करपा खातीर आमी आयज आमी तांकां सांगिल्लें की 24 वरां आमकां दी म्हणून कळ्ळें न्ही म्हणल्यार हांव नाशिल्लो हांव दिल्लीक आशिल्लो कळ्ळें न्ही सो म्हाका तेंच्यांनी मॅसेज धाडलो की कसोय करून आज घेव तें बसुया म्हणून कळ्ळें न्ही तेंगे सांगलेलें जो पर्यंत आमी रिपोर्ट तुमी जो सर्वे केला तेजो आमचे कडेन जो पर्यंत आमी शहानिशा करिना तेजे बरोबर तें केला काय ना तें तो बरोबर आमी तो हें करपाक ना म्हणून बट एनी हाव तांच्यांनी कितें केल्लें आसा तें जोन अजून ते म्हणटा की इट इज बोथ प्रोजेक्ट आर कमींग आउट ऑफ झोन ऑफ इन्फ्लुएन्स ओके तें बरोबर न्ही हेजो सीएमाचो स्टेटमेंट सो हांव तांकां ते एका तेंचें समर्थन करिना आनी दुसरी गोश्ट तेंच्यांनी दुसरें म्हटलां थंयसर जी आसा ती जागा जी आसा ती सेटलमेंट झोनान येता आनी सायडीक हायवे आसा कळ्ळें ताका लागून लोकांचे सेंटिमेंट्स आनी हें करून आमी तें कितें करता सांगता हें करता कळ्ळें न्ही तो प्रोजेक्ट आसा ते दोनूय थंयच्यान आलयता म्हणून सो अशें हें जर आसलें जाल्यार पयलीं आनी तो हायवेक आसा अशें म्हणून हें आमी पयलीं पासून सांगत आसा न्ही कळ्ळें न्ही सो तेन्ना तुमी आयकूंक ना सोडून दी कळ्ळें न्ही परंतु हो जो हें आसा विजय जो आसा तो हेचो जाल्लो आसा संपूर्ण आमच्या गांवच्या लोकांचो विजय जाल्लो आसा आनी त्याच बरोबर जे इतिहास 32-30 सुमार जाले हरशीं तो आतां वर्सभर लढो चालू आशिल्लो म्हाज्या बाबतींत कोर्टाच्यो कचेरी जर सोडल्यो जर जायत पूण लोकांनी 1 म्हयन्या पासून हो लढो आसा तो आपल्या हातीन घेतलो आज 32 दीस जाले कळ्ळें न्ही आनी विशेश करून प्रत्येक आमचो गांवचो लोक जो आसा कळ्ळें न्ही तो हें जालो सामको इंटेन्सिफाय जालो हें करपा खातीर आमी आमचे थंय राखतले म्हणजे राखतले आमचे सगळ्या दैवतांचो आशिर्वाद भायंगेंकर आमची हें बी आसा सगळ्या दैवतांचो आशिर्वाद आमचे फाटीं उरलो कळ्ळें आनी हेका लागून सबंद गोंयभरूच न्ही सबंद म्हाका दिसता समज आख्या देशान हो सगळो हें आसा तो पावलो गो आनी तुमच्या सारके न्ही सगळो जो पळय आमकां आदार दिलो कळ्ळें न्ही आमचे प्रेस मिडिया प्रिंट मिडिया खूब म्हणजे खूब आमकां सपोर्ट केलो इतकें न्ही कळ्ळें म्हजेर सुद्दां हें जालो कशें की जें कितें हांवें कितें केल्लें कंटेन्शन केल्लें तितून जर तें जर हें आसा जाल्यार 50% पयशे म्हाका दिता 10% आसा ते मिडियाक दिता कित्याक तुमी ते पब्लीश करता हें करता कळ्ळें न्ही तेजेर हांवें आरोप केल्ले ते कळ्ळें आनी बाकीचे पयशे चिमलकारांक दिता म्हणून अशें सुद्दां सगळें हें जालें परंतु एनी हाव जें कितें जालें बरें जालें आमी हांव सगळ्या गांवच्या हेजे वतीन फाल्यां आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतलें आतां कशें आसा तुमी आतां म्हाका परतो प्रश्न विचारचो परवा आमचो व्हडलो आमी हें दवरिल्लो मेळावो दवरिल्लो कळ्ळें न्ही तो आमी आतां फाल्यां बसून हें करतले विचार करतले कशें कितें तेजो हें आसतलें स्वरूप कशें आसतलें न्ही निश्चितच कळ्ळें न्ही जेन्ना ही मागणी मान्य जाल्ली आसा तेजें स्वरूप आसा न्हू तेजें एक वेगळें स्वरूप आसतलें हेचो संकेत तुमकां हांव दितां आयलें लक्षांत न्ही कितें म्हणटा तें सो लोक येतले इतले पयसून अचानक हांव रद्द म्हणपाक शकना कळटा कितें म्हणटा तो पूण तेजे जो तेजे हें जी आसतली कळ्ळें न्ही ज्यो भावना आसतल्यो सगळ्यो हें आसा त्यो कारण कशें आसा आयज आमच्या गोंयांत ह्या सगळ्या आंदोलनाची गरज आसा खंय खंय अन्याय जाता तें सो तो एक वेगळो हायप मेळपा खातीर ह्या हेजो सगळ्या हेचो परवांचे मिटिंगेचो आमी कितें करतले सांगपा एक उपयोग करचो असो म्हाका दिसता. The voice for Goy.